देख बरो दिसते तुमकां सुमेस्तांक म्हाका जाय मोग न्ही यज्ञ, देवाची वळख जाय न्ही होम बलिदाना. वय ही उतरां देवाची जावन आसात. आणि आयच्या दिसा जेजू एक ओपारीन आमकां सांगता, एक फारिजेव आयलो आनी एक सूंक वसुलीगार आयलो. दोगी देवाळाकच आयले, पूण फारिजेव थंयसर हंकारान बरोवन देवा मुखार रावन हांव हेरां बरी न्ही, हांव लुटकार न्ही, हांवें प्रद्वार करूं ना वा कितेंय करून हांवें देवाक अर्घां दिल्यांत, हांवें देवाक दांतलो एक वांटो दिला, उपास केला, मागणें केलां, हर एक केलां म्हणून थंयसर हंकारान तो रावता. आनी ताचें कितें सक्कड आसा यज्ञ तो सांगता, ताचे कितें होम बल्यो आसात ते सक्कड तो ताणें केल्लें सक्कड उसारता आनी देवा मुखार न्ही बगर मनशां मुखार तें उसारता. मनशांनी पळयचें म्हणून व्हडल्या थाळ्यान तो थंयसर उबो रावता. पूण देव पळयता अंतस्करण. अंतस्करण पळयतना थंय कितेंच मोग ना वा देवाची वळखूच ना जाता. पूण एक सुकागार पयस रावून आपणाची तकली उखलूंक जायनासतना अर्दें बडोवन सोम्या म्हज्या पातक्याची काकूळट म्हाका कर, हांव एक पातकी म्हणून अर्दें बडयता. ताचे लागीं कितेंच ना, ताचे लागीं होम ना, बलिदान नात, ताणें कितलें केल्लें कितचें काम ना, बरें काम ना, बगर पाताक मात्र आसा आनी ताच्या काळजांत मोग आसा. म्हळ्यार मोगाक तो आशेता. ताच्या काळजांत देवाची वळख, देव पवित्र जावन आसा म्हणून वळख आसा आनी तवळ तो देवाक मानवता. पूण मनशांच्या दिश्टीन आमी पळयल्यार आमकां फारिजेव बरो म्हणून दिसता, फारिजेव उत्तीम म्हणून दिसता आनी त्या उत्तीमपणाक आमी दिवचें बिरुद हो देवाक मानवना. पूण देवान पळोवचें आमचें अंतस्करण आनी अंतस्करणा भितर थंयसर पळोवंक गेल्यार देवाच्या दिश्टीन आमी पळोवंक गेल्यार सुंकागार देवाक मानवालो. वय भाव भयणीनो, आज आमी बायल्यान कितें करता तें देवाक मानवना, बगर आमचें अंतस्करण देवाच्या मोगान भरलां गी, देवाच्या मोगाक आशेता गी, देवाक आमी सोदून आसांव गी हें पळयता देव. मोग कोण? जेजू क्रिस्त जावन आसा. जर तर म्हज्या काळजांत देवाचो आत्मो, देवाचो मोग ना जाल्यार केवल भायल्या रितीन मात्र हांव दाखयतां जाल्यार खंडीत देव पळयता भितर जेजू क्रिस्त आसा गी. जेजू क्रिस्त मात्र देवाक मानवता भाव भयणीनो. आनी देवाची वळख म्हाका आसा गी. जर तर देवाची वळख आसा जाल्यार खंडीत आमी बाडाय उलयना, बगर जेजू क्रिस्ता बरी आमी आमकांच खालती करता. आनी जेजू म्हणटा, जो कोण आपणाकच खालतो करता ताका देव व्हरतो करता. खंय? ह्या संवसारान न्ही, बगर सर्गी ताका व्हरतें एक भाग त्या बापाच्या उज्या कुशीक बसचें भाग. आनी हें आमची निरीक्षा जावन दी भाव भयणीनो. ही निरीक्षा नासतना आमकां सस्तीक जिविताक वचून पावोवंक जायना. पयलीं आमचें अंतस्करण, आमचें काळीज आमी तयार करया. सोम्याक योग्य जावचें तें काळीज ताच्या उतरां रिफात आमी तें तयार करया आनी ताका मानवता तसली बली आमच्या काळजांत हांवन मोगाची बली भेटोवया. आमेन.